and then we submit the unit to the government by 10th. पण एरिया कंप्लीट केलं तुम्ही Almost 99.999% complete. So are you satisfied with the whole Everything as requested, as asked by the villagers, whatever they have said, everything has been done. Whatever were the concerns of wetland authority have been done. And other NI also has been done. Everything has been taken care in consensus, everybody is okay. So no contradiction, no this. Huh? No contradiction, no complex whatever. anything. See, it is only mapping. We are only putting the site data which is available. That is being happened. तर टोटल कितलं एरिया झालं हे केलं सध्या आता कॅल्क्युलेट कर मॅपिंग झाला तर फाला मला सबमिशन करतो मला सगळे 9 मार्क्स आहेत नाव घेतलं So what have been the preliminary findings so far? नो कमेंट It's not finding. It's नो फाइंडिंग इट इज ओनली स्टॅटस रिपोर्ट ऑफ दिस साइट Government wants a report as to what is on the site. That only we have. Okay, so So when will this the was report joint be Then submitted? there will be an experts who will decide on the site. वो जॉइंट इन्स्पेक्शन आशिल्लो सो तांचेवर तेंच्यान कितें कंप्लेंट्स बीन आशिल्ली काय ना त्यांच्यानी कितें रिप्रेझेंटेशन दिले सीएमा ते सीएम सर आमकां आपयले त्यांची कंप्लेंट तुम्ही एक्झामीन करा आनी म्हाका रिपोर्ट दिया म्हणटा त्या प्रमाणे हांवें एक्झामीन केलें आनी रिपोर्टिंग पूण करता ते सॅटिस्फाईड आसा सध्या सध्या तरी सॅटिस्फाईड दे आर ऑल सॅटिस्फाईड विथ द सर्वे रिपोर्ट अब्सोल्युटली नो इश्यू फाल्यां आता काळूक जाले फाल्यां आनी स्मॉल इन्स्पेक्शन 10-20 मिटराचे 15-20 मिटर अर्देवरान सोंपतली What challenges you faced while doing the survey? नो चॅलेंज एव्हरीथिंग इज फाईन So when will we be submitting the report? tomorrow by 10:30 will be Okay. मागीर जर फुडल्या प्रोसेसाक टायम वतलो आसता मागीर गव्हर्मेंट विल टेक अ डिसिजन मीटिंग केन्ना आसा? ना आमकां अजून येतले आमी रिपोर्ट दिले उपरांत घेतले ओके थँक्यू Thank you. Thank you. Ajay. तुम्ही सध्या तरी आपण 2 दिवसाचे रिपोर्ट तेंच्यांनी दिला तो तेजेर आमी चॅक करतले आनी मेबी एक पर्सन जो आसा आयज कावंक जालें तेणी सांगलें आयज करपाक जावची ना म्हणून सो फाल्यां तेंच्यांनी परत 9:30 येयला आनी मागीर फाल्यां आमी कंटिन्यू करतले आनी मागीर फाल्यां कितें तें फुडलें तुमकां सांगता ओके पूण तुमी सॅटिस्फाईड आमी तांकां विचारले आमी पयलींच सांगला की जो प्रोजेक्ट येता तो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता आनी आमचो रिपोर्ट ते चॅक करता त्या प्रमाणे तेंच्यांनी केला एनआयएचचे रिपोर्ट आसा ते प्रमाणे तेंच्यांनी केला सो आमी तरी सद्या आमकां तर दिसता की आमी सॅटिस्फायड आसा तशें कित्याक सांग रिपोर्ट दितकीर आमी डिटेल कितें चुकलां कितें जालां तें आमी तांकां सांगतले आयज फाल्यां पर्यंत सांगतले आनी मागीर ते ब्रीफ नोट करून ते दितले आनी मागीर सरकाराक दितले अशें तेंच्यांनी सांगलां सद्या तरी आमी जे सांगलेले पळय की दोन इन्फ्लुएन्सान येता आमचे रिपोर्ट तेंच्यांनी आमचो हायड्रोलॉजिस्ट आसा आमचे इंजिनियर आसा तेच्या प्रमाणे तेंच्यांनी केला आनी सगळे पॉयंट ज्या मार्क केला फक्त हो जो मेन एरिया तांकां ते प्रेस करतले की आयजूच करया मरे रातचे परत कितले जाता टायम हांवें सांगलें फिजिबल ना चॅक करूंक मेळना डिस्ट्रक्शनूय आमकां दिसता की मेजर ते कनाल बिनाल आसा तेंच्यांनी ते हें केल्लें आसा कितें म्हणटात आतां हें केलां डिगींग करून तेंच्यांनी ते बंद केल्लें आसा सो ते काळखान कांय कळना फ्लोज न्यू फ्लोज आनी मेळटा आमकां सो ते सकाळीं जातले कितें ते आनी मागीर त्या प्रमाणे आमी पूण एक रफ आयडिया आयला आसतलो तुमकां तो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता काय ना आमी पयलींच्यान सांगला जोन फॉर इन्फ्लुएन्स येता म्हणून सो तेजेर आनी कांय दुबावूच ना सो तुमचे जे एक्सपर्ट्स आशिल्ले तांचे कडल्यान कितें फीडबॅक आहा सध्या ना आता तेंच्यांनी ड्राफ्ट 2 दिसाचो रिपोर्ट दिला आयचो रिपोर्ट तेंच्यांनी दिवंक ना अजून आयचो रिपोर्ट ते फाल्यां सकाळीं दितले सो मागीर तो कंपायल करून आमी एक्सपर्ट ते आमकां सजेस्ट करतले की सारकें आहा काय ना ते आनी ते प्रमाणे आमी तुमकां आमी सांगता पूण तांचे प्रॉपर सुपरविजन आसा काय ना सारकें जाता फिजिकल जशें की आमी सकाळीं पळयलें की तेंच्यांनी ड्रेन तांकां दिसना आसली एक जी मेन ड्रेन आसा जी वयता हांगसून युटी मॉला कडसून ती फुडें वयता आनी मागीर ती एल शेप घेता आनी विलेजीन वचना आनी ती मागीर हांगा वयता खंय लेकार वयता ती काल फिजिकल व्हेरिफिकेशन केलें तिचे आयजूय परत फिजिकल व्हेरिफिकेशन केलें आयज एंट्री आनी एक्झीट पॉयंटूय हे केले आनी तांकां सगळ्या गांवकारांनी सांगलें की उदक तशेंच वयता तळ्यांत वयता म्हणून आनी ते तुमी आसले थोड्या मिडियांनी कवर केला म्हणजे मला आता रिपोर्ट येयला आणि समज झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना तरी सुद्धा तुमचे विरोधच असतो न्हू ते आसा ते डिफरंट आहा आमची प्रोटेस्ट आमची 30 तारीख आहा ते चालूच उरतले जर फाल्यां जर कळटा की झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता आनी हे जाता म्हणून आमी तेजेर मागीर विचार करतले मागीर हो जो प्रोटेस्ट आहा तो आमकां कितें करता की आमकां वो युटी मॉल स्क्रॅप जावपाक जाय आनी सर्वे आमी कित्याक करता ही जागा आहा ती आमकां एक कायमची आमकां बाउंड्री तेजी डिमार्केट करून दिवपाक जाय ते म्हाका युनिटी मॉल फाल्यां जर स्क्रॅप जालो आनी म्हाका दुसरो प्रोजेक्ट येयल्यार त्या कारण परत आमी हांगा स्ट्रायकाक बसतले त्या खातीर आमकां ती जागा डिमार्केट करपाक हो फूल प्रोसेस आहा युनिटी मॉल एकोमोडेट करपाक हो प्रोसेस न्हू
अजय तू वाव म्हणटालो ते मोदे सगळे माती भरले थिंगा ते कितें आहा ते आतां हें आसा न्हू कितें म्हणटा ते आतां काय उदक पडना थंयसर ते क्वेश्चन आसा ते हिसाबताले बरोबर ते ना ते भितरच्यान ते ड्रेन जावन ते सगळे वयता जिरता जिरता आनी जिरान उदक वयता आनी पावसान ताका दुसरो आनीक वचपाचो हे सोर्स ना कित्याक सांग ऑलरेडी ताका तो आवटफ्लो तो तेंच्यांनी केल्लो आसा सो मागीर ते जिरोन ते हितून वयता आनी मागीर ते मागीर आवटफ्लो नॉर्मल आवटफ्लो आहा पळय बांदलेलो आसा पळय तितून वयतात तो मॅन मेड काय नॅचरल थोडो नॅचरल आनी थोडो मागीर मदीं मदीं आमकां मॅन मेड केल्लो दिसता सारको दिसता आनी तो डायवर्ट केला गांव बुडपाक जायना म्हणून अशें आमचे आदले म्हणटा ताका सारको एल शेप बी केला आनी तो तसो थोड्या कडेन मुवमेंट ताचो आसा तुमकांय मागता की तुमकां जर टायम मेळटा तेन्ना तुमी ते कवर मेन थिंग तुमी हो सीएमा कडेन प्रश्न विचारचो की DPR अजून कित्याक दिना आतां DPR जर दिल्लो जाल्यार सारकें खंय कितें आतां आमकां कळटलें आनी हो प्रश्न तुमी सीएमाक विचारपाक जाय तुमचे कडेन मागता आनी आर्किटेक्ट जो आहा तेजे कडेन हे प्रश्न विचारपाक जाय जो कोण आर्किटेक्ट आहा तो हांगा तेजो कन्सिडर जो आसतो रिप्रेझेंटेटीव हे दोन मुद्दे तुमी सीएमा कडेन विचारपाक जाय कित्याक DPR तुमी लुकोवन दवरता DPR दिल्लो जाल्यार सगळे स्पश्ट जातलें ओके थँक्यू थँक्यू